वचपाचे ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे जेरुसालेम शार देवा वस्तीचे ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे पावलार पावल मारून वाटो चलुया देवा दर्शन घेवं जेरुसाल्याक या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज नोवेनाचो 5वो दीस. ह्या दिसांनी आमी वेगवेगळ्या विशयांचेर नियाळ करता आनी आयचो विशय आसा भावार्थ शेरमळो जालोलो तांची उमेद वाडोवन बागिवोन जोखी जालो जेजूची गोवाय. जायते फावटी ह्या व त्या कारणाक लागून आमी जेजूक आमच्या जिवितांतलो पयस करता. क्रिस्ती मनशा मदें भावार्थ शेरमळो जाल्लो मेळटा. जावं कांय जाणां इगोर्जेक वचनात वो कोण पातकाच्या प्रसंगाक सांपडल्याक देखून वो आलसायेक लागून. जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी देवाचो पूत जावनूय ताणें मनशा भाशेन सोंसलें. जेजू सुखांत तशें दुखांत आमच्या सांगाता आसा आनी आसतलो. बागिवोन जोखीन आपलो कुटुंब साद्या आनी चालत्या वस्तूंनी चलयलो. तो देवाक खालतो आनी देव भिरांतीचो आसलो. आपली ग्रेस्ताय 3 भागांनी वांटता. एक देवाक, दुसरो गोरिबांक आनी तिसरो आपणाच्या कुटुंबाच्या उदार पोसणाक. आनी ह्या श्रेष्ठ गुणां पासत देव ताका बापूय आंकवार मोरेचो आनी शापाय जेजूचो जावंक विचून काडटा. साद्या उतरांनी तो जेजूचो गोवाय जालो. तर आमच्या शेरमळो जाल्ल्या भावार्थाक नव्यान जिवाळाय दिवया आनी बागिवोन जोखी आमच्या जिवितांत एक नमणो जावंक आमी ताची देख घेताना आमचें रुपांतर जावंक आनी आमकां भावार्थ दी म्हूण खोतखोत्यान ह्या मिसा भेटेंत मागुया. हे रितींत देवाक मानता तसली आमची भेट जावं आमच्या पातकाचो आमी उगडास करुया. ताची दूख धरुया आनी देवा लागीं हे वेळार भोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मोरान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूलत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थया. हे आमी मीस भेटयता आयच्या दिसा
नोवेन करतल्या आमच्या बोर्दा लेफ्ट रावतल्या सगळ्या भावा भयणां पासत तांकां आमी सगळ्यांक बरें आवडयता तांच्या कुटुंबांचेर आमी आशिर्वाद मागता पिडेस्तांक भलायकी तेच परी आयच्या मिसा बलिदानान आमी मागता आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या ऑजिथा ग्रासियस तेच परी झॅक ट्रावासो आनी वाल्किया सोजा हांचे पासत जल्म दीस मनयतल्या पासत आमी मागता तेच परी आयच्या दिसा देवाक दिनवासता जेजूच्या काळजाक दिनवासता फिलीप दियेश तेच परी देवाक दिनवासता आपोलो ग्राशियस आनी फामील बरे भलायके पासत आमी मागता ब्रायन देसोजा आनी ताचे फामिली पासत लॉरेन्स पेरेरा तेच परी ऑल्ड्रीच आंथाव झेलिया फेर्नांडीस हांचेय पासत हांकांय आमी बरी भलायकी मागतना जी आमची भाव भयणां कोवीड पिडेंत बोडबोळटात तांचेय पासत आमी बापाक विनयतना आमी मागता आत्म्या पासत नातविदाद नोरोना तेच परी फिलोमेना दियेश काल पेरेरा आनी लुदोवीक फिग्रेदो हांकां सर्गीचें सूख फावो कर म्हूण आमी बापा लागीं मागता सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो करूंक आमी धीर घेता तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक अदीक भर आनी अशें तुवें भासायलेलें दायज आमी जोडुशीं कर हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन दोरगदूताच्या इतिहासावेलें वाचप देर्बे शारान शुभ वर्तमान परगटूंक जायते शीस केल्या उपरांत पावलो आनी बार्नाबास लिस्त्रेंतल्यान आनी आयकोनेंतल्यान आंतियोखाक परतले तांणी शिसांक गोठाय दिली आनी भावार्थान थीर रावात म्हूण सांगलें देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक जायते कोश दोगड आमी सोसूंक जाय अशें ते म्हणटाले दर एके पवित्र सोबेक तांणी जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करूंक जाचेर तांणी विस्वास दवरलेलो त्या सुम्याच्या आदीन तांकां केले पिसिडिया प्रांतांतल्यान ते पांफिल्याक पावले पेरगा गांवांत देवाचे उतर परगटोच ते आताल्याक गेले आनी थंय थावन तारबार बसून आंतियोखाक पावले हाचे आदीं ह्याच शारांत ताणें संपयलोल्या वावरा पासत भावार्थ्यांनी तांकां देवाची मोजत मागून ताच्याच हातांत घाले हांगा पावतोच पवित्र सोबेक तांणी एकठांय केली आनी आपणाक देवान केल्ले तितल्याची खबर तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांक ताणें भावार्थाचें दार उगडलें तेंय बी तांकां सांगलें देवाचें उतर हें देवाचें उतर ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो तुझे उतर माझ्या तोंडात गोड गोड मोग कशें तुझे उतर माझ्या तोंडात गोड गोड मोग कशें सर्वेस्पोर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो ताचो राग सटकून चोडटा तसलो न्हय तो एकदम मोगाळ सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो सगल्या आपल्या रोचनाक कितलो माये मोगाचो जबाब तुझे उतर माझ्या तोंडात गोड गोड मोग कशें तुवें रोचलाय तें सगलें तुका दिन वासूं सर्वेस्पोरा तुजे भोक्त तुजे वंदन करूंक तुजे राजवटीची मोहिमा गाजोवंक आनी तुजी पदवी परगट करूंक
अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटीची लोकलोकीत मोहिमा कोळीत जावं. जबाब तुझे उतर म्हज्या तोंडार गोड गोड कशें. उद्गार Soy Vespora, soy Vespora, soy. Soy Vespora, soy Vespora, soy Vespora Chiva. Soy Vespora, soy Vespora, soy. Soy Vespora, soy Vespora, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथ्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. फात्या पारार जेजू दर्याचेर चलून ताचे सरशी आयलो आनी तांकां दर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भिरांतीन तांणी बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणलें, धीर धरात, हांव तो, भिवू नाकात. पेद्रून परतीपाळ करून म्हणलें, सायबा, तूंच जाल्यार उदकाचेर चलून तुजे सरशी हांव येसो कर. जेजून म्हणलें, ये. तेन्ना पेद्रू होड्यावेलो देंवून जेजू सरशी वचूंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडो जेजून हात पावोवन ताका धरलो आनी म्हणलें, हलक्या भावार्थाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय तूं? आनी ते होड्याचेर चडटात म्हणसर वारें थांबलें. होड्यांत आसले तांणी ताचे मुखार सरपटून म्हणलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाचे इश्टानो, आमी भावार्थाची मनशां. दर दिसा आमी मनशाचेर तसोच देवाचेरूय भावार्थ धरून जियेता. नाजाल्यार पळयात, जेन्ना आमी बरी ना पडटा तेन्ना आमी दोतोराचेर विस्वास दवरता, दोतोराचेर भावार्थ दवरता आनी आमकां इलाज घेवंक आमी दोतोराशी वेता. जेन्ना आमकां खंयसरूय प्रवेश करूंक जाय तेन्ना एका ड्रायव्हराचेर आमी भावार्थ दवरता आनी ते गाडयेन बसून आमी आमचो प्रवेश करता. आवय बापूय आपल्या भुरग्याचेर भावार्थ दवरता. भुरगीं आपल्या आवय बापायचेर भावार्थ दवरतात. व्हंकल न्हवरो एकामेकाचेर भावार्थ दवरतात आनी हे भाशेन लग्न संस्कार ती जोडूंक येतात. मोगाचे इश्टानो, भावार्थ जावन आसा एक देवाचें देणें आनी देवान आमचे भितर हो भावार्थाचो शेगूण आमचे भितर घातलेलो आसा. एकूच कारण तें म्हणल्यार आमी ताका वळखूंक, आमी ताचे कडेन उलोवंक आनी हे भाशेन ताचे लागीं सोयरी गतीन आमी जिवंक ताचो एक हुस्को. हे दिसांनी पावसाचो तेंप चलता. पावसाच्या दिसांनी कांय वस्तू शेळ येतात, ती शेळेतात आनी मोव जातात वा त्यो पिड्यार जातात. त्यो पिड्यार जावच्यो न्हय म्हणून आमी कितें तरी उपाय घेवंक गरजेचो. तेच भाशेन आमच्या भावार्थाच्या जिवितान जायते फावटी शेळ येतात, शेळमोळो आमी जाता. कांय प्रश्न येतात, कांय घडण्यो घडटात, कितें करचें तें आमकां कळना.
असल्या वेळार आमी आमकांच उमेद दिवन आमचो भावार जिवाळ करूंक ताका धीर दिवंक गरजेचें. आनी हाकाच लागून आयचो विशय आमकां उगडास करता. भावात शेळमळो जाल्लो तांची उमेद वाडोवन सांज जोखी जालो जेजूचो गोवाय. मोगाचे इश्टानो, भावात म्हळ्यार कितें काय आनी भावात कित्याक आमकां गरजेचो? भावात कितें करता? सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या मनान एकाच जिव्या देवाचेर तुवें पुरायेन पातयोवंक आनी ताच्या हातान तुजें जिवीत सोंपोवंक हाकाच म्हणटात आमी भावात. दुसऱ्या उतरांनी देवाची येवजण समजून घेवप, देवाची येवजण वळखप आनी आमचें पुराय जिवीत देवाच्या हातान घालप, देवाच्या स्वाधीन करप, हाका म्हणटा भावात. आनी भावात गरजेचो हय. पवित्र पुस्तक देवाचें उतर आमकां सांगता कितलो गरजेचो काय. हिब्रू 11 आमकां हिब्रू 11:6 अशें सांगता, भावात हो एक देवीक शेगूण आनी देवान तो आमचे भितर आमच्या काळजांनी रिगयला. कित्याक आमी देवाक लागशिल्ल्यान अणभवूंक, लागशिल्ल्यान वळखूंक. कॅटेकिझम ऑफ कॅथलीक चर्च CCC 2656 हे वळीन अशें मेवता, भावार्थ आमकां गरजेचो कित्याक आमी भावार्था उद्देशी आमी देवाक सोदूंक पावता, देवाक आमी भेटता आनी हे वरवीं भावार्थान आमी मागणी करूंक पावता. जॉन 6:7 अशें सांगता, भावार्थ आमकां चड गरजेचो कित्याक भावार्थ आमकां सोडयता आनी जो कोण जेजूचेर भावार्थ दवरता तो सासणीक जिविताक पावता, तो जोडूंक पावता. मॅथ्यू 21:22 अशें सांगता, भावार्थ आमकां चड गरजेचो कित्याक जो कोण भावार्थान मागता ताका देव दिता. मोगाच्या इश्टानो, जॉनी राव हो एक मनीस सपुल्लो आसतना आपल्या आवय बापाय सांगाता मुंबय शारांत तो आयलोलो. बरे भाशेन हांव शिकतलो, बरें काम करतलो, एक व्हड मनीस जातलो हो ताचो हावेस. आनी होच हावेस घेवन हो मनीस आपलें जिवीत जियेता. भुरगो तरणाटो कसो तो वाडटा, अशे भाशेन जायते वावर करून कोश्टी जिवीत जिवन शेकी एक बरें जिवीत ताका मेळटा, बरें नांव ताका मेळटा, बरे पयशे ताचे लागीं आसता. आनी अशे भाशेन हें जिवीत तो जियेताना अवचितूच एका दिसा ताच्या जिवितान काळकी खूब पावोवप आसतात. सगलो निराशी जाता. कितें जाल्लें काय? ताचो एकलोच मोगाचो पूत बरो ना जाता आनी तो ताका दोतोराशें घेवन वेता. हे वेळार दोतोर ताका हे भाशेन सांगता, तुज्या पुताक ट्युमर जाला आनी हो ट्युमर ताच्या शिरांनी रिगलोलो आसा, ताका ऑपरेशन करूंक जाय. पूण ऑपरेशन केल्यार ताची शीर तर कातरल्यार तो मरूंक शकता, वो तो पॅरलायज जावंक शकता, वो ताची दोळ्याची वीस वचोंक शकता. हे वेळार हो मनीस आपल्या पुताक घेवन घरा येता आनी 1-2 वर्सांनी ताचो पूत बरोच बरो ना जाता. हे वेळार हो मनीस आपल्या पुताक घेवन भायल्या देशांत वेता ताचो इलाज करूंक. थंयसरूय तोच दोतोर आनीक दोतोर ताका तशीच सांगता, जे भाशेन ऑपरेशन केलें जाल्यार तुजो पूत मरूंक शकता, वो पॅरलायज जावंक शकता, वो ताची वीस वचोंक शकता. तो सगळोच निर्शेता, सगळो आपलो विस्वास देवा वेलो सोडटा आनी हॉस्पिटलाच्या भायर येवन बसता. कितें करचें तें तो येवजिता. हे वेळार होच दोतोर ताका भेटूंक येता आनी ताका सांगता, हांगाच ह्या हॉस्पिटला कडच्यान 1 किलोमिटर पयस इग्रोज आसा आनी इगोजेन ब्लेसड सॅक्रामेंट आसा, पवित्र संस्कार आसा. ताचे मुखार बस आनी थंय जेजू आसा तो तुका सांगतलो कितें करूंक जाय तें. हे वेळार हो मनीस त्या दोतोराचीं उतरां आयकून भावार्थान विस्वासान त्या इगोर्जेन वेता, पवित्र साक्रामेंता मुखार बसता आनी जेजू कडेन उलयता. थोड्या वेळान ताका भितरल्यान जेजू उलोवन ताच्या भितरल्यान एक आवाज येता, तुज्या पुताच्या सांगाता हांव आसा, तूं मुखार वच, ताका ऑपरेशन कर. हो आयकलोलो आवाज मनान घेवन धीर घेवन दोतोराशी तो वेता. दोतोर ताचें ऑपरेशन करता.
बरे भाशेन ताचें ऑपरेशन जाता आनी हो भुरगो आयज लेगून जिवो आसा. हो कोणाचो भुरगो काय कोणाची हांव गजाल करतां. आमी ताका वळखता, बरो फामाद तो कॉमेडियन तो. ताचें नांव जॉनी लिवर. मोगाच्या इश्टानो, आयज देखून हो मनीस देवाची उपकार, देवान केल्ली विस्मितां दुसऱ्याक सांगत आसा. आपल्या जिवितान, भावाताच्या जिवितान तो निर्शेलोलो. त्या दोतोरान ताचो भावाताक उमेद हाडली. त्या दोतोरान ताच्या भावाताक जिवाळ केलो. आयज तुवें आनी हांवें हे समुदाय जियेताना एकामेकाक आदार दिवन, न्हय दुसऱ्याच्यो खबरो करून, न्हय दुसऱ्याक लोजयेन घालून जेन्ना तांचो भावार शेळमळ येता तेन्ना तांकां पयस करून तांकां हे भाशेन आदार दिवंक गरजेचें न्हय, पूण परतेंच जाल्यार तांकां सांगात करूंक गरजेचो. आमच्या जिवितान देवान कसलीं अजापां केल्या, कसल्यो गजाली सांगून तांचो भावाक जिवाळ करूंक, तांकां धीर दिवंक गरजेचें. मोगाच्या इश्टानो, आमकां उमेद कोण दितलो? आनी केन्ना आमचो भावार शेळमळो जाता काय? जेन्ना आमी लॉस भोगता, जेन्ना आमी आमच्या जिवितान निराशेपण अनुभवता, जेन्ना आमी आमच्या जिवितान दुबावता, जेन्ना आमी भिरांतीन पडटा, जेन्ना आमचेर आकांत येता, असल्या वेळार आमी सगळीं शेळमळी जाता, आमचो भावार तालता. जेन्ना पेद्रू जेजूच्या उतराक उदकाचेर चलोवंक लागलो, पूण जेन्ना तो हे लार पळयता तेन्ना तो ताका दुबावता. ताचो भावार शेळमळो जाता, तो बुडूंक लागता, पूण जेजू ताका सोडिना. सांत जोकी आनी आनाक भुरगें नासलेलें आनी देवाचे परंपरे प्रमाणे जांकां भुरगें ना तांचेर शिराप पडला अशें तांचें मन आसलेलें. पूण गोंया कांता वेळार सांत जोकी परंपरा सांगता ते भाशेन खंय अरोण्यात गेलो. 40 दीस थंय ताणें मागणें केलें, दणवण केली आनी आपल्याक एक भुरग्याचें देणें फावो कर म्हूण देवा लागीं मागलें. आनी थंयसर ताका बडवो भेटता आनी ताका तुजें मागणें आयकलां आनी तुमकां किरीत भाशेन एक भुरग्याचें देणें फावो जातलो म्हूण बडवो सांगता. आनी भुरगें देवाची, आमच्या जेजूची आवय मारिया, हें तांकां फावो जाता. मोगाच्या इश्टानो, जायतें कितें आमच्या जिवितान घडटलें, कोश दोग येतले, कितें येता तें एक पावटी आमकां समजचें ना, शेळमळी आमी जातलीं. पूण एक वस्त करूंक गरजेची, आमी जेजूचेर भावा दवरूंक गरजेचो. दुसरे सुवातेर आमी आमकांच उमेद दिवंक गरजेचें. आनी कशें आमी उमेद दितले? पयले सुवातेर उगडास देवान आमकां एक शारोती दिलोलो आसा. कोण तो शारोती? पवित्र आत्मा. जेन्ना जिवितान आमच्या आडकुडी येता, कितेंय घडटा, पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारुया, कित्याक तो आमकां आमच्या जिविताचो रस्तो आमकां दाखयता. आमचें जिवीत ताच्या हातान घालुया. मारयेनूच तेंच केलें, सांत जोकीनूय तेंच केलें, तर आमी तेंच करुया. दुसरे सुवातेर आमी देवाचेर भावार दवरुया. देवान केलोलीं अजापां आमच्या जिवितान नियाळुया. तिसरे सुवातेर आमी मागण्यांत थीर रावुया. मोगाच्या इश्टानो, जायतें निराशेपण आमी आमच्या जिवितांत येतलें, पूण आमी मागण्यांत थीर रावल्यार आमकां देवाची येवजण कितें ती आमकां कळटली. चवथे सुवातेर आमी देवाचें उतर आयकुया, देवाचें उतर वाचुया, आमच्या काळजाक लावुया, आमच्या मनांत रिगोवया. लेट अस वॉक विथ क्रायस्ट, लेट अस टॉक विथ क्रायस्ट, लेट अस होप इन क्रायस्ट. आनी शेवटाक हांव म्हणटलो, मोगाच्या इश्टानो, हें एक सत आमच्या काळजांनी आनी मनान रिगोवंक गरजेचें, एके भाशेन गांठीक मारून दवरूंक गरजेचें. पयलें कितें म्हणल्यार, तें सत म्हणल्यार तूं आनी हांव देवाचीं भुरगीं. देवान आमकां आपल्या सारकी रचल्या. देव आमचो मोग करता आनी देव आमच्या सांगाता आसा. आमी कितलींय वायट जाल्यार देव आमकां आमचेर परो घालिना, ना म्हूण आमकां साणिना. देव आमच्या सदांच सांगाता आसा. हें सत सदांच आमच्या मनान धरून देवाचेर आमी विस्वास दवरूंक, भावार दवरूंक, हे शेळमळ्यांतलीं आमी भायर सरूंक सांत जोकीची कृपा आनी बळ मागुया.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावं मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर देव मानून घेवन. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकलोतीन तूंच आमच्या हातान घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणदाराचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुर्विल्ले येवजण पूर्ण केलें आनी शासनीक तारणाचो दार आमकां उकडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी शेवतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तूं वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमां बगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश मरण सुख बेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकाचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो कूड परगटुया. तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा
आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजळीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. सगल्यो आमच्यो गरजो सगली आमची मागणी एकठांय करून जिजोन शिकयल्ले मागणे उच्चारून बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्याक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोडटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरनुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयते सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती वाटुया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जिवीत आमचें बदलूंक यो. गोठाय तुजी दितून दे बसून आमकां हाडपाचें. संतोश तुजो आमकां दे. बाबा तितली भलायकी गोठाय तुजी दितून दे बसून आमकां हाडपाचें. संतोश तुजो आमकां दे. बाबा तितली भलायकी. जेजू मोगाडा आमच्या खाडसान तूं आयलाय तुका दिन वाचता. हेच तुजें देवीक जिवीत आमच्या जिवितान तूं दिताय आनीक आमचो शेणमोडलो जाल्लो भावार्थ तूं वाडयताय आनी आमचें जिवीत खुशालकायेन उमेदीन तूं भरताय. ह्या तुज्या कुडी रोगताच्या जेवणा पासो जेजू
तुका वाखाणटा. आज तुका शेवूंक आमचे पोरजेक मेळना. हेय पोरजेक हे वेळार ओत्मीक दर्शन दी, स्पिरिच्युअल कम्युनियन. आनी हे आमचे पोरजेक भोगूं दी तुका शेवल्ल्या परी. आनीक ह्याच आमच्या भावार्थ्यांच्या जिवितान ही उर्बा वाडोय जेजू. आनीक शेडमोळाय पयस कर ह्या तुज्या कुडी रोगताच्या कुरपे वरवीं. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी तिरायेन जिवूं. आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवे. आमेन. मोगाच्या भयणी भावनो, तुमच्या नांवान किरीतपणी दिनवासता फादर पिटर मार्टीन आखा. नवोच पाद्री तो. जुनाच्या म्हयन्यान ताणें ही याज्ञीकपणाची वर्द घेतल्या आनी आतां तो नुवेचे फिरगोजेन एक पापकूर कसो वावुरता. बरो देखीवंत सिमनारिस्ट कसो हांव ताका वळखता. आनी ताच्याय जिवितान, ह्या पाद्रीपणाच्या जिवितान ताका बरें येस आवंडेता. आनीक ह्या देवा बापाचो आशिर्वाद हांव ताचेर मागतां. आनीक फावट फादर पिटर, तूं आमचे मदें आयलोय, ही मिसाची भेट आमचे पासत भेटयली. देवाचें उतर पुरगटलें, हे खातीर तुका आमी खाड जाणटान दिनवासता. किरीतपणी परतून उगडास करता. जायतीं आमची भावां भयणां दानां हाडून दितात. आमी वर्सावडीची जी आमच्या फेस्ता समयार गरिबांक दानां दितात, पूण तोच सकाळीं 9 ते 1 वाजो पर्यंत तुमच्यान एसेन्शियल कमोडिटीज हाडून आमचे लागीं दिवंक जाता. आमी आगोस्ताचे 15वेर सकाळीं 10 वरांचेर ही गरजेवंतांक दानां वांटयल्या. मागता समुदायाच्या एनिमेटरा लागीं, PPCच्या वांगड्या लागीं, तुमच्या वाठारांत कोण जरी तर गरीब आसात, गरजेवंत आसात, तांकां तांची नांवां आमकां हाडून दिवची. Bagioncio che amce pasot vinotico. क्रिस्तान बसला ते आमकां फावो सांगच्या. सर्वेस्पर आमच्या पुर्वजाच्या देवा, बाग्योन चौकीक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताच्या आवयचो बापूय तुवें केलोय. ताचो आनी आमच्या जण एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासता. ताच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार कर म्हूण आनी तुवें तुजे पोरजेक भासायलोली सोडवण आम्हा समेस्तांक मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवे. देवाचो आदार आसूं सदांकाळ आमचे ताय. अशें जावं.
सांबाळ कोर आमचो सोमेस्ताचो उजवा